नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन गुजरात आनी संघराज्य दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीव हांगा 2 दिसांच्या भेटीर आसतले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी गुजरातांतल्या सुरत आनी नवसारी आनी दमनांतल्या सिल्वासा हांगा वेगवेगळ्या कार्यावळीक हाजीर रावपाचे आसात. प्रधानमंत्री आयज सकाळीं दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीवक भेट दितले आनी दमन आनी दीव दादरा नगर हवेली हांच्या सिल्वासान 2,587 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांचे उक्तावण करून बुन्यादी फातर बसयतले. ते सिल्वासा हांगा भौशीक बसकेंत मार्गदर्शन करतले. उपरांत प्रधानमंत्री सुरतान अन्न सुरक्षा संतृप्ती मोहीम सुरू करतले. सुरतांतल्या सुमार 2 लाख लावार्थ्यांक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न येवजणे खाला फायदे मेळटले. फाल्यां आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान प्रधानमंत्री मोदी नवसारींतल्या लखपती दिदी संमेलनाक हाजीर रावपाचे आसात. प्रधानमंत्री 25,000 परस चड आपमजत गटांतल्या 2.5 लाख बायलांक 450 कोटी रुपया वयर मजत दितले. गोंयांत पशुवैजकीय सहाय्यकांचो सुवातो कंत्राटीत पद्दतीन भरतले. तशेंच गोंयांत कंपनीन वा हेर भरती खातीर जायरात दितना रोजगार विनिमय केंद्राक म्हायती दिवंक ना जाल्यार 5 ते 30,000 रुपया दंड दिवपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला. गोंयकारांक खाजगी मळार रोजगाराची संद मेळपाक जाय ह्या हेतान हो निर्णय घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. म्हापसा अर्बन कॉपरेटिव्ह बँकेची म्हापसा आशिल्ली नंदादीप ही बिल्डींग गोंय सरकार 25 कोटी रुपयांक घेवपाचो निर्णय कालच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला. गोंय धर्मीक महोत्सवा खातीर 1.5 कोटी रुपया तशेंच सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्स्पोजिशना खातीर आयिल्ल्या 5 कोटी रुपया खर्चाक मंजुरी, पणजे रुआ दे ओरेम कन्व्हेन्शन सेंटराच्या लिजाक मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत मंजुरी दिल्या. पर्वरीच्या देव खापरेश्वराचें मंदीर सरकार बांदून दितले. देवळाच्या समितीन देवळा खातीर नवीन सुवात सोदून दितकच देवूळ बांदपाचें काम सुरू जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. महाराष्ट्र गव्हर्नमेंट अंडरटेकिंग सोसायटी हे जे आहा पळय कॉर्पोरेशन त्यांच्या कडल्यान कॅटल फीड त्यांची परचेस करता आमी. इट इज अ 24 पोस्ट फॉर द वेटरनरी असिस्टंट ऑन द कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. वेटरनरी असिस्टंट आमचे कमी आशिल्ले त्या कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर घेवपाक तांकां परमिशन दिला. इट इज अन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कंपल्सरी नोटिफिकेशन ऑफ वॅकन्सीज इन गोवा अमेंडमेंट बिल 2025. त्यो आमी प्रत्येक प्रायवेट सेक्टरांतल्यान गोंयांत एडवर्टायजमेंट कंपल्सरी करपाकूच जाय. तांची फायन जी आसा फर्स्ट ऑफेन्स जाल्यार 5,000, सेकंड ऑफेन्स जाल्यार 10,000, थर्ड ऑफेन्स जाल्यार 15,000 आनी तेजे मॅक्झिमम एम्प्लॉईज आहा पळय न्ही म्हणजे 400 वयर ताका फर्स्ट ऑफेन्साक 20,000, मागीर 25,000 आनी तेज्या उपरांत 30,000. तेंच्यांनी एडवर्टायजमेंट गोंयांत कंपल्सरी करपाक जाय. केलें ना आमच्या लक्षांत आयलें जाल्यार तेंचेर फायन केले वयतले ह्या पद्दतीन. संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद वेव्ह 2025 निवोदित डीजे निर्माते आनी इलेक्ट्रॉनिक संगीत कलाकारांक इलेक्ट्रॉनिक संगीत आनी डीजे कलेच्या मळार आपली प्रतिभा दाखोवपाची संद दिता. भारतीय संगीत उद्देगाच्या सहकार्यान म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालय रेझोनेट द ईडीएम चॅलेंज ही सर्त घडोवन हाडल्या. ह्या सर्तीचो हेतू क्रिएट इन इंडिया चॅलेंजाचो एक भाग म्हणून सृजनशील प्रतिभा आनी नवनिर्माण दृश्य श्रव्य आनी मनरिजवणीच्या संवसारांत उक्ती करपाचो आसा. इलेक्ट्रॉनिक डान्स म्युझिक ईडीएम रचपाचो आनी निर्मितीचो आदलो अणभव आशिल्ल्या खंयच्याय देशांतल्या कलाकारांक संगीतकारांक आनी कलाकारांक ही सर्त उक्ती आसा. संगीत संलयन इलेक्ट्रॉनिक संगीत आनी डीजे कलाकारा खातीर संवसारीक केंद्र म्हणून भारताची वळख घटमूट करपाचो हे सर्तीचो हेत आसा. ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत लेखक पद्मभूषण सर्गेस्त रवींद्र केळकार हांच्या जल्मशताब्दी वर्सा निमतान काल मडगांवच्या रवींद्र भवनात खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या कार्यावळीक साहित्य आनी समाज मळावयल्या नामनेच्या मानेस्तांचो वांटो आशिल्लो. ह्या वेळार उलयतना नामनेच्यो साहित्यीक किरण बुडकुले हांणी रवींद्र बाबांच्या वेगवेगळ्या गुणांचेर उजवाड घालतना रवींद्र बाब हांणी खऱ्या अर्थान रायटर आनी फायटर ह्यो दोनूय भुमिका तितल्याच ताकदीन निभयल्यात अशें सांगलें. रवींद्र केळकार हांचे साहित्य आनी चळवळींतलें कार्य हे विशीं दिलीप बोरकर हांणी तयार केल्ल्या ज्ञानयोगी ह्या म्हायतीपटाचें काल प्रदर्शन जालें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार. प्रादेशीक खबरां उपरांत संजीवनीत सदा
शुभप्रभातात ऐकून तुमका परत एकदा येवकार. आता घेऊया आनंद ह्या सुंदर अशा गीतांचो. प्रिय आशेला करे वाट पळय वाट पाठी भावना करे वाट पळय वाट